मरे हे झाड हे झाड आम रोयलेले आम रोयलेले आमच्या भुरग्यांनी हो मेन रोवपाक आनी झाडां हाडल्या दिसती पडाय तितलीच आमच्या भुरग्यांनी रोवपाची. आनी आज गव्हर्मेंटाचे ऑफिशियल्स हे झाड मोड गेले. प्रायम मिनिस्टर म्हणटा माँ के लिए एक पेड लगाओ, मायक लागो एक रोयलेलो पा येयला आनी मोड गेलो. डीडी आनी जॉयंट मामलादार येयले पार्ट 2 हांवें ते देखून सांगिल्ले आनी तो कोण येयलो तेकाय सांगिल्लें ऑफिशियल्सान मातशें रावाय की जाता ते म्हणून चोया. ते म्हणपाक ना आमकां ऑर्डर आहा, ऑर्डर आहा तेजे कितें एनक्रोचमेंट आहा तोच काण उडोवपाचो, एशें करून फोन डिस्ट्रक्ट करून वचपा न्ही. हो एनक्रोचमेंट न्ही की तेंक सकयल पोंदा बेत बी कांय ना. आतां ते फोन काण गेले असो हो रस्तो, हे रस्त्या सकयल येत तेमी सकयल पडपाचें. ओके हय म्हणटा आतां ट्युरिजमांगे प्रॉपर्टी म्हूण ट्युरिजमान घेच पयल प्रॉपर्टी कोणाक गेली? आमगेली, गांवकारांक गेली. हांव निजाचो बाणालकार, आमगे ही प्रॉपर्टी. सो ट्युरिजम आमगे गव्हर्मेंटाक देखून जाल जाल्यार आमकां लोकलांक कन्सिडरेशनाक घेवपा जाय. बाबा हिंग कितें करया, हिंग लोक त्रासांक कोण पडटलो? डिपार्टमेंट पडटा, हिंगा लोक पडटा आहाय ते तेंको ती ऑर्डर सारकी ना म्हूण ते रस्त्यासान हांवें पुरोवपाक तेमी स्टार्ट केलेले. आनी हांवें तांकां कितें सांगलें, ती पुरयता तेश करून ही पुरोवया म्हूण. ना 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 म्हणपाक लागले आमच्यान पुरोवपा जायना म्हणपाक आनी गेले हिंगाच्या भाशण. आमी पंचायतां रिक्वेस्ट करून सांगिला, पंचायतान सांगिला एक लेटर धाडाय म्हूण, तांकां आतां आमी एक लेटर धाडाय पंचायती देखून तेमी इन्फॉर्म केलें ना हें करपा येताय म्हूण. सो सर्टन कन्सर्न्स डिपार्टमेंट आहाय ते खंयची मिनिस्ट्री बी लागत तेमी हें बेनावली मेन बिचार हो रिस्टोर करचो आनी आमकां लुगार दिचो आहा तेचो, कित्याक हो यूज जाता लोकल्सांक पार्किंग करपाक आनी हिंगा रावपाक. हिंग लोक रेस्टॉरंट बी घालना एन्क्रोचमेंट म्हणटाय तो. आख्ख्या गोंयांत नदर मानचो कितू भायल्या लोकांक गोंयच्या प्रॉपर्टीचेर गव्हर्मेंटाचे प्रॉपर्टीचेर एन्क्रोचमेंट आहा तो तो म्हणपाक ऑफिशियल न्हिदलो आसताय. हांवें पुलिसान देखून बरें करून सांगिलां, कलेक्टरा गेले मामलादारा गेले हांवें तुमी तांकां प्रोटेक्शन दिवपा आयिल्लें मरे म्हूण. आतां ती रॉंग आहाय, तुमी लोकल्सांक प्रोटेक्शन दियाय आनी पुरोवन घेयाय म्हूण आसा तशें.